वास्को तानिया हॉटेला लागसारच्या अंडरपासाची उंचाय आनी रुंदाय वाडोवपा खातीर थळावो आमदार दाजी साळकारान रेल्वे अधिकाऱ्यां बरोबर बसका घेतली. ह्या अंडरपासाची उंचाय खूब कमी आशिल्ल्यान हांगसून व्हड वाहनांक वचपाक मेळना. एखादी कितें वायट घडणूक घडल्यार अग्निशामक दळाची गाडी तशेंच ॲम्ब्युलन्सीक सुद्दां वचपाक हांगसर मेळना म्हण साळकार उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. मी जेन्ना तांचे कडेन रिक्वेस्ट केल्लो की हांगा हेडरूम आमचो वाडोवचो म्हूण, तुमकां खबर आसा, हांगा 3.2 आसा, हांगा बसी बिसी लागता, सो आमकां हो वाडोवन दिवचो, कित्याक आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लें तशें, हांगा कितेंय कॅज्युअलिटी जाली, कितेंय ट्रेजिडी जाली जाल्यार एक व्हडली फायर ब्रिगेड पसून वचूंक शकना आनी सगळें हांगा जाम जाता. सो तांणी तो आमचो डिमांड एक्सेप्ट केल्लो आनी तो हेडरूम ताणें वाडयता म्हूण सांगिल्लो, 4 मिटर पर्यंत व्हरता म्हूण. पूण जेन्ना आज परतें आमच्या लक्षान आयलें की 3 मिटर, आमी बेश्टे सहज इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले तेन्ना, जेन्ना तीन ट्रॅक जातले तेन्ना हो टनल अरावंड 22 मिटराचो टनल जातलो आनी 22 मिटराचो टनल जालो आनी मागीर तांणी चार चार मिटराची दोन बॉक्सां, म्हणजे तांचे डायमेन्शन्स आसतली. जेन्ना तो हेडरूम वाडयता तेन्ना 4 मिटर बाय 4 मिटर वाडयली जाल्यार पांच 4 मिटर ते हें करताले, विड्थ दिताले. सो एक गाडी वतली जाल्यार ती खंय तरी ब्लॉक जावपाची, अडकून उरपाची. म्हणून आमी तांकां सांगलें की तो तो हेडरूम तुमी वाडयता आसतना आमकां विड्थूय वाडयात म्हणून. आज आमी दिलीप कामत, जो एक ब्रीज ब्रीज बांदता तातूंत एक्सपर्ट आसा, ताकाय घेवन आयिल्ले आनी ताजोय म्हणणें अशें आसा की ते 4 मिटर वाडयले जाल्यार तुमी दोन बॉक्सां करतले जाल्यार ते एक टनल भरपूर बरें हिसपान तातूंत कितेंय केओस जावपाक शकता. सो ती 5.5 मिटर विड्थ करची म्हणून, म्हणजे वन वे 5.5, येवपाक 5.5. सो ताजेरूच आतां वर्कींग चालू आसा. आमी तांच्या हाजे वयल्यान आमी सीएमआय कडेन अपॉयंटमेंट घेतला आनी तांकां सांगपाक सोदतात की जेन्ना तुमी हो रेज करतात, करपाचेच आसा जाल्यार ती विड्थूय वाडोवन जी 4.5 मिटर आशिल्ली ती 5.5 मिटर आनी एक विड्थ वाडोवची, जाणे करून फाल्यां अशी टनलान भितर गेल्ले भशेन दिसपाना, लोकांक त्रास जावपाना. तशेंच आमी थंय शांतीनगर विठ्ठल रुक्माई टेम्पला कडेन एक अंडरब्रीज प्रपोज केला. सो ही दोन तीन विशय घेवन आज परतें इन्स्पेक्शन करपाक हांगा आयिल्ले. जशे जशे दीस वता तशें तशें लोकां खातीर बरें आमी कितें करूंक शकता तें सायटीर वतकूच कळटा.